देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तांक. आज एक सांप्रदायीक नुस्तें चिकनाचें तें जावन आसा चिकन जिरें मिरी कोंबयेचें जिरें मिरी कशें करचें तें पळया. हें जिरें मिरी करतना आमकां कणपीर आनी नारळाची गरज ना. तें नासतनांत जिरें आनी मिरी इल्लें सड घालून कशें करचें म्हूण दाखोवन दिता. जिरें मिरीं करूंक हांवें 1 किलो कुंगडाचें मांस काण गेलां. हें धाकट्यो पुडी करा बरें नितळ करून दवरचें. आतां आळ्यानाक ताका जाय आसच्यो वस्तू 1 पियाव बारीक शिंदून इंगड दवरा, वो भाजूंक जाय पडटा. आळ्यानाक 3 पियाव काण गेल्यात, व्हडले 3 पियाव जायचे. 1 कुलेर म्हळ्यार 1 टीस्पून मिरयां, 1 टेबल स्पून जिरें, हांगा 1 सो लवंगां काण गेल्यात हांवें, 1 कुडको तिकेसाल, इल्लीशी आमसाण, अर्दें टीस्पून हळदी पिठो, 3 धाकट्यो मिरसांगो आनी 6 लांब मिरसांगो बेडगे चिल्लीज, 8 बोयो लसणीच्यो. हें पुरा आमी आतां वांटूंक आसा. वाडटाना पयलें पियाव आनी लसूण घालून हांव वाडटां, कित्याक हातूंत उदक सुट्टा पयलें आनी ताचें वॉल्यूम इल्लें उणें जाता. उरलो सामान इल्ल्या वेळान घालता. आतां आळ्यान वांटून रेडी जालां. नुस्तें कशें करचें पळया. इल्लें नारलेलें तेल हांव घालता. तेल चूर सड घालीचें ताका. 1 पियाव शिंदून दवरलो तो मातसो बरो करून उजो मिडियमार दवरा आनी बरो करून भाजावो पियाव. पियाव घडये घडये तिके साळन रावा, नाजाल्यार ते आडी लागात. एक कडेन करपाता मागीर आनी ती ब्रावन जावंक आसा. पियाव तिकेशे ब्रावन जावन आयलो, बरो भाजलो. आतां हातूंतलो इल्लोसो पियाव हांव काडून दवरता, मागीर वयर इल्लो शिमटावंक गार्निशिंगाक. आनी उरल्या पियावांत आमी आतां आळ्यान घालून बरशिया. हातूंतलो इल्लो पियाव काडून दवरता हांव, इल्लोसोच वयर इल्लो शिमटावंक मागीर. आतां उरल्या पियावाक हें आळ्यान घालचें. हातूंत बरें करून भाजीचें. रुचीक जाय पुरतें इल्लें मीठ घाल्या हे आळ्यानाक. आळ्यान भाजलें पुरो, ताका आमी चिकन घाल्या. उजो मिडियम टू सिम्माचेर दवरा. दांपून 7 मिनटां ताचे इतल्याक सोडा. इल्लेशें कूक जावन दी. त्या चिकनाचें उदक इल्लें सुट्टा त्या दाळा.
7 मिनटां उपरांत हांगा पळया उदक सुट्टा ताचें. मसालो बरो लागला. आतां त्या मसाल्याचें उदक आमी ताका घालया. कडी तुमकां कितली दाट जाय तितली करा. मस्त पातळ करूंक वचनाका. इल्ली पातळ करा कित्याक मागीर ती दाट जाता. पियावाचें हाड्यान न्ही तें केशें दाट जाता. देखून एक चूर पातळ करा. आनी मीठ मिरसांग आमसाण पुरा पावलांगी पळया. गरज पडल्यार इल्लें घाला ताका. दंपून दवरता हांव. स्लो टू मिडियम त्या फ्लेमाचेर तुमी दवरिचे. मोदें येवन तितकेशें पळया. बरो कोतकोतो येता. आतां हें उकडलां पळया. ताचें ऑयल हांगा वयर आयलें. तशें म्हणून आतां उकडून आयलें म्हणून अर्थ. एक फोड काडून पळया. उकडलां हें. आतां हळट जालें. उजो बंद करता आनी इल्लेशें वाडटा. सर्व करतना ताका आमी कांड दवरलो हो बाजूलो पियाव इल्लोसो वयर घालया. चिकनाचें जिरें मिरें बारीक बरें जाता. तुमी करा. ही एक सांप्रदायीक रेसिपी. तुमकां ही रेसिपी लायक जाली तर तुमच्या इश्टमित्रां कडेन कुटुंबदारां कडेन तुमी शेअर करा. आनी एका बऱ्या व्हिडियोंत आमी मेळया. तवळ मसर टेक केअर. बाय बाय.